दुयेंतींक हॉस्पिटलांत दवरून तांची कात काडप आनी मरपाक तेंकलो काय निमाणे स्टेजीक सरकारी इस्पितळांनी रेफर करप. प्रायव्हेट इस्पितळांनी असले प्रकार चडूच जावंक लागल्यात म्हूण आरोग्य खात्याच्या नजरेक आयला. ते फाटभुंयेर जीएमसी धरून सगळीं सरकारी हॉस्पिटलां आनी एचओडींक ऑर्द आयल्या. दुयेंतींक प्रकृतीक खालावन वा उपचार करपाक शकना ते स्टेजीर खाजगी हॉस्पिटलां त्या दुयेंतीक भायर काडटात. तांचे कडल्यान फी घेवन तांकां धांवडावन जीएमसीन धाडटात. असल्या प्रकारांची चवकशी करून त्या खाजगी हॉस्पिटलांचेर कारवाय करपाक जाय. असले प्रकार जावंक जायना. सरकारी हॉस्पिटलांतल्या एचओडीं कडेन खंयच्याय दुयेंतीक ॲडमीट करून घेवच्या आदीं ताचो पुराय इतिहास आसपाक जाय. हो आदेश सक्तीन पाळचो म्हूण आरोग्य खात्यान सर्क्युलरांत म्हटलां. सुत्रां कडल्यान मेळटा त्या म्हायती प्रमाण जे पद्दतीन हें सर्क्युलर काडलां आनी तातूंत जी भाशा आहा त्या भाशेचेर खंय खाजगी हॉस्पिटलां तिडकल्यात. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.